Yesterday the Lord anointed you with the gift of tongues. We learned that when a person is speaking in tongues, he is speaking to God directly. He is speaking the mysteries of God. जो कोण विचित्र भाषेन उलयता तो देवाचे गुट उलयता. Come on, child, speak to your father तुझ्या बापाशी उलय in the language of love that he has given you. मोगाची तुका तुझ्या बापान दिल्या ती उलय ताचेशी. Don't look here and there, close your eyes and speak to him. हांगा तुई पळे नाका, दोळे बंद कर आणि उलय तुझ्या मोगाच्या बापाशी. Yesterday one youth came to me and said, काल एक तरणाटो म्हजेशी येवन जातालो. she said, brother, when we were praying in tongues, काल जेन्ना विचित्र भाषेन हांव उलयतालें, my dad, who has got a paralytic stroke at home, म्हज्या डॅडीक घरा आर जावन पडलेलो आसा. he had pain all over his body. आख्खे कुडीचेर दूख आसली ताका. But yesterday, when we were praying in tongues, I called up my dad. पूण काल जेन्ना हांव हिंगा विचित्र भाशेन मागणें करतालो, म्हज्या सुरगीच्या बापाशी हांव उलयतालो विचित्र भाशेन, तेन्नाच हांवें मागण्या उपरांत म्हज्या डॅडीक घरा फोन केलो. This girl said, I prayed for my daddy on the phone. आनी हांव म्हज्या बापायशी घरा फोनाचेर उलयलें. My dad instantly got healed. आनी त्याच वेळार जशें हांव मागणें करतालो त्याच वेळार म्हजो बापूय घरा बरो जालो. My dad got completely healed. सगळी ताची दूख आरेचे दुयेंसाचो नाश जालो. Can you lift your hand, baby? Did this happen? हें पळय आसा तें बेबी तेच्या घरा अशें जालें. My friend, let's spend another 5 minutes praying in tongues. आनीक एक 5 मिनटां आमी आमच्या मोगाच्या सुरगीच्या बापाशी उलोवन सारुया. मोगाची भास. The Spirit of God Himself intercedes for you. आनी जेन्ना आमी आमच्या सुरगीच्या बापाशी हे मोगाचे भाशेन उलयता तेन्ना देवाचोच आत्मो आमच्या गोरजांक विनवणी करता. Can you close your eyes, please? उगड मातशा दोळे बंद करात. Look at Jesus with your eyes of faith. जेजूचेर नदर मार. भावार्थाच्या दोळ्यांनी तो दिसती पडना. And speak to him in tongues. Come on, open your mouth. आनी विचित्र भाशेन मोगाचे भाशेन उलय ताचेशी. Don't worry what the neighbor will think about you. तुजो शेजारी कितें चिंता तें तूं चिंती नाका. धाकटें बाळ कशें मायशी मागता ते भाशेन तूंय माग. Come on, child. Just as this baby's daddy was touched, your parents are being touched. Your brother, your sister, your loved ones are being touched. जसो तूं हे मोगाचे भास उलोवंक सुरू करता, तुज्याय घरा कोणूय दुयेंत आसूं, कोणूय त्रासांत आसूं, कोणूय राग घेवन आसूं, कोणूय भोगसणे दिनासतना आसूं, तांकां सगळ्यांक हे वेळार पिकोवणी मेवता. This young girl said to me, brother, I never knew it was so easy to talk to our heavenly Father. हे बाय म्हाका येवन सांगतालें, इतलें नको आसलो सुरगीच्या बापायशी उलोवपाक. God has given me this gift. देवान म्हाका हें देणें दिलां. I can talk to my God anytime using this gift. आनी म्हज्यान ह्या देण्या उदेशी केन्नाय खंयच्याय वेळार उलोवंक जाता. Come on, बापायशी speak to your dad. उलय तुज्या सुरगीच्या बापायशी. Speak to your heavenly Father. उलय तुज्या सुरगीच्या बापायशी. Come on, don't look here and there. हांगा तुवें पळय नाकात. As you are praying, bondages are breaking. जसो तूं उलयतात बापाशी सगळे बांदपास तुटोन मोडोन पडटात. There is an anointing flowing in this place. ह्या वेळार मागणी व्हांवता. A deeper thirst for the word of God. ओदीक आनी ओदीक ताण लागता तुका देवाचें उतर सोदूंक. God is giving you a special anointing to study the word of God. Come on, pray in tongues, pray in tongues. देव तुका ओदीक आनी ओदीक आस ताण दितात ताचें उतर शिकोवंक. The understanding of the word of God. देवाच्या उतराची सुजमणी तुका मेवता. The mysteries that are hidden from the world, God is going to reveal it to you. जे गुट इतले वर्सां लिपलोले आसात ते देव तुका उगडापे कोत्ता ह्या वेळार. God is giving you counseling by the power of His Spirit. देव तुका बुजवण दिता ह्या वेळार आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी. तोंड उदकें करात. ओपन युअर माउथ प्लीज. Yesterday you saw the testimony of the two youth.
काल तुम्ही दोग जाण तरणाट्यांची गोवायकी आयकुल्या how the Holy Spirit helped them. कशे भाशेन पवित्र आत्म्यान तांकां आदार केलो. The same Holy Spirit wants to take charge over your life. त्याच तोच पवित्र आत्मो तुमचेरूय आपले ठिकाण करूंक सोदता. Every stronghold of fear is breaking right now in the name of Jesus. कसलेय तरेची तुजे भितर भिरांत आसा ती भिरांत तोडून मोडून वयता देवाचो आत्मो. It is breaking right now. याच वेळार सगळी भिरांत तुजी उमटायन काडटा देवाचो Every आत्मो. bondage is breaking right now. सगळे तरेचे बांदपास देवाचे आत्मो मोडून तोडून काडटा. Every kind of rejection is breaking. Yes, yes, yes. The spirit of rejection is being destroyed from your life. The spirit of rejection, the spirit of rejection, the spirit of rejection is destroyed from your life. तुझ्या जिवितांत तुका जायत्या जाणांनी नाकारला तो नाकारण्याचो आत्मो जो तुजे भितर तुका बांदून आसलो ताचो सर्वनाश जाता ह्या वेळार देवाच्या आत्म्या उदेशी. Every kind of hurt feelings is getting destroyed from your life right now. Pray in the spirit. तोर तोरेचे देवचाराचे बांदपास तुटून मोडून पडटात ह्या वेळार. दोळे बंद कर Come on, come on, come on, pray in the आणि spirit. उलोय Come on, pray in the spirit. उलोय Come on, बापाशी pray in the उलोय. spirit. बापाशी उलोय. All those bad memories are destroyed. कसलेय वाईट चिंतना दुःखीची चिंतना त्रासाची चिंतना तुझे भितर आसा त्यांचो सर्वनाश जाता जेजूच्या उतरान ह्या वेळार. You have experienced abuse in your life. That abuse, that feeling, that guilt feeling, that condemnation. Right now, the Spirit of God is setting you free. कोणे कोणे तुका कसली कसली उतरां मुटलोले तुजेर फॉर्मोना मारलोली ते सगळी चिंतना तुजे भितर Come आसलोली on, pray in tongues. Come on, pray in सर्वनाश tongues. जाता ह्या वेळार. विचित्र भाशेन उलया जेजूच्या नांवान तोंड उदकें करात. जेजूच्या नांवान तोंड उदकें जावं दी. You were abused in words. You were abused even physically. Right now, the cleansing blood of Jesus is cleaning you and making you holy. शरीर कसलेय तुका कुडीचे त्रास पडल्यात कोणे तुका तुझे कुडीक त्रास केल्यात जाल्यार ते सगळे त्रास तुझे जेजू काढून उमटायन उडयता ह्या वेळार. दोळे बंद करात. Come on, the power of God is flowing. जेजूच्यो देवाची पदवी तुझे भितर व्हांवता ह्या वेळार. Come on, the power of God is flowing. देवाची पदवी व्हांवता तुझे भितर ह्या वेळार. The power of God is flowing. देवाची पदवी व्हांवता तुझे भितर. Satan's power is uprooted. देवचाराची पदवी उमटायन काडटा. Come on, pray in tongues. विचित्र भाशेन उलयात. Come on, pray in tongues. जेजूच्या नांवान मामा. Come on, pray in tongues. Our team members, please go aside and help them. Some of you have gone through this sexual abuse. The Lord is setting you free now from all that bad feeling. The Lord is setting you free from every sexual abuse that you have gone in your life. जायत्या जाणांक कुडीचे दुरुपयोग केल्लो आसा त्या सगळ्या त्रासाच्या चिंतनांतलो जेजू तुका मेकळो करता. Every hurt feeling, every bitterness, every unforgiveness leaves you now. Every unforgiveness leaves you now in the name of Jesus. Hallelujah, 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 You were not able to forgive. Open your mouth, open your mouth, open The your mouth. Spirit of God is giving you the power Hallelujah. to love and forgive. To love and forgive. देवाचो आत्मो तुका करूंक बोगसोणें दिवंक आदार दिता. देवाचो आत्मो तुका पेल्याचो मोग करून पेल्याक बोगसूंक तुका आदार दिता. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. There are some people who have spoiled your name. They have spoken bad words to you, hurtful words to you.
जाणांचे फावो नासतना तुमचे नाव पिड्यार केला तुमचे तोरे तोरेचे अपमान घातलेले आसात जेजू तुका ह्या सगळे दुखींतलो तुका बेकोयता हे दुखींतलो The same Holy Spirit is setting you free from all your weaknesses. From all your weaknesses. From all your weaknesses. तोच देवाचो आत्मो तुका सगळ्या अस्कोतायेंतलो मेकळो करता सगळे अस्कोतायेंत तुका आदार दिवंक येयल्लो आसा You are always longing for love. तूं फकत मोगाक आशेतालें And everywhere you turned, you were rejected. आनी थंय तूं कोणाचो मोग मेळटलो काय म्हूण आशेतालो तुका नाकारलें It only ended in hurt feelings. आनी तूं फकत दुखीक सांपडलो Right now, Romans 5:5 says, रोमकारांचो अभिसूर 5:5वी वड अशें म्हणटा God has poured His love in you by the power of the Holy Spirit. देवान आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी आपलो मोग आमचे भितर उतोयला म्हणटा As you are praying in tongues, you are getting filled with the love of God. जसो तूं विचित्र भाशेन मोगाचे भाशेन बापाशी उलयता देव तुका आपल्या मोगान बोधता God the Father is saying to you, my child, I love you. देव बाप म्हणटा भुरग्या म्हज्या पुता म्हजे तुवे हांव तुजो मोग कोत्ता Might be you are a boy or a girl and your parents said you were never in a plan, but it just happened suddenly. घोडये तूं जावन आसा तूं ओ पूत एका घराब्याचो आनी घोडये केन्ना उसली उतरां तुवें आयकल्यांत आसतली मायन ओ पायन म्हणलोली आमकां तूं नाका आसलो तूं चुकोन जल्माक आयला You are a mistake. You were not supposed to be born. तूं जल्माचो नासलो आमच्या जिवितांत आमी चूक केली God is saying to you, my child, it is I who created you. देव म्हणटा म्हज्या भुरग्या हांवें तुका रोचला It is I who formed you. हांवें तुका तुज्या मांयच्या कुसम्यांत तयार केला It is I who put you in your mother's womb with my own hands. हांवेंच म्हज्या हातींनी मनशांनी न्हय म्हज्या हातीन हांवें तुका मांयच्या कुसम्यांत घातला It is I who knit your bones and your flesh and everything in you. तुजे सगळे हाडां आनी सांदे आनी मांस हांवें बरे भाशेन न्हेसयलोलें It is I who took care of you in your mother's womb. हांवें तुका सांबाळून मांयच्या कुसम्यांत दवरलो वाडयलो There are so many children who were aborted in their mother's womb, but I am the one who protected you. जायत्या आवयांनी बापायांनी भुरग्यांक कुसम्यांक तूच मारून उडयली पूण हांवें तुका सांबाळून दवरलें So many children died because of their mother's fear. जायतीं जाणां भुरगीं पोटांतूच मेलीं आवयचे भिरांतेक लागून But I am the Lord your God who protected you and saved you. पूण हांव जावन आसा तुजो देव जाणें तुका सांबाळून दवरला It is I who delivered you from your mother's womb. हांवेंच तुका मांयच्या कुसम्यांतल्यान भायर जल्माक हाडलां Even the name, it is I who gave you that name. हांवेंच तें तुका नांव तें दिलां तें हांवें दिलां My child, I am the Lord your God, your protector. म्हज्या भुरग्या हांव जावन आसा तुजो देव तुजो राखणदार I know my child, you are going through those deep waters. हांव जाणा म्हज्या भुरग्या तूं एके बुट्टेंतल्यान चलता तें हांव जाणा I know you are going through those deep rivers. हांव जाणा तूं ते खोलायेचे नदींतल्यान पासार जाता म्हूण But I am with you. पूण हांव तुज्या सांगाता आसा Do not be afraid. कांयच भियेनाका You shall not be drowned. तूं बुडचो नाय
I know you're going through the fire. हांव जाणा तूं उज्यांतल्यान पासार जाता That fire will not be able to hurt you. पूण तो उजो तुका लासून उडोवचो ना That fire will not be able to consume you. त्या उज्याच्यान तुका काबार करूंक जावचें ना Because I am the Lord your God, कित्याक हांव जावन आसा तुजो देव आनी धोनी the Holy One of Israel. पवित्र देव इस्रायलाचो देव You are precious to me. तूं म्हाका चड आपुरबायेचें I love you so much हांव तुजो इतलो मोग कोत्ता that I've engraved your name on the palm of my hand. हांवें तुजें नांव म्हज्या ताळटार कांतून दवरलेलें आसा Even if a mother forgets a child in a womb, जोरी तर एक माय लेगीत आपल्या भुरग्याक कुसम्यांत विसरत even if a mother forgets a child, आपल्या भुरग्याक एक माय विसरत my child, I will not forget you. म्हज्या भुरग्या हांव तुका केदींच विसरचो ना I will not abandon you. हांव तुका सांडचो ना You are mine. तूं म्हजें You are precious to me. तूं चड आपुरबायेचो You belong to me. तूं म्हाका म्हजो Oh, la basidara, la basidara, basidara, la basidara, kalare, kishidara, la basidara, la kasadara, kalare, kishidara, देवाचें बक्षणे देवाचो मोग देवाचें बक्षणे Thank you, Jesus. आर्गां तुका जेजू Thank you for your incorruptible seed, the word of God. तुझें उतर जावन आसा ओविनाशी बी मरो ना तुजली बी We receive your word. आमी तुका आर्गां दिता तुजें उतर ओविनाशी बी आमी आमच्या काळजांत रोयल्या We receive your seed. आमी तुजें बी रोयलां आमच्या काळजांत The Lord is saying to you, child, देव तुका अशें म्हणटा भुरग्या do not worry. कांयच भियेनाका I am with you. हांव तुज्या सांगाता आसा I will not leave you. हांव तुका सोडचो ना I will not forsake you. हांव तुका सांडचो ना I am with you हांव तुजे भितर बाराबर आसा till the end of time. संवसार सोंपो मेरेन Listen, child, आयक भुरग्या I have a great plan for you. म्हाका तुजे बद्दल बरो फुडार आसा Plans only for your welfare, तुजो फुडार तुज्या बऱ्या पासत आसा never for your destruction. तुज्या वायटा पासत हांवें कांयच एक तयार करूंक ना You are mine. तूं जावन आसा म्हजें When you seek me with all your heart, जेन्ना तूं म्हाका सगळ्या काळजांतल्यान सोदतलोय I will be found. हांव तुका जरूर मेवतलो Do not remember the things of long ago. आदल्यो फाटल्यो वस्तू ज्यो तुका दुखयतात त्यो उगडास करिनाका Don't even consider them. तेंचे मात पूण घेवन बसो नाका See, I'm making something new for you now. पळय म्हज्या भुरग्या हांव तुका कितें तरी नवें कोत्तां ह्याच वेळार Do you believe it? तूं स्वत मानताय Why don't you believe it? तूं कित्याक स्वत मानिनाय My child, म्हज्या भुरग्या in the desert, I'll make rivers for you. अरण्यांत हांव तुजे पासत नद्यो तयार करतलो Even in the wilderness, I will make highways for you. आनी दोंगरांनी हांव तुका व्हडले रस्ते तयार करतलो So do not remember your past. तर फाटले त्यो वायट वस्तूंचो उगडास काडिनाकाय You are united with me. तुका तुजो आतां संबंद म्हजेशी जाल्लो आसा You are a new creature, a new creation. तूं जावन आसा आतां एक नवी रचना Behold, all your hold is gone. पळयात सगळें आदलें त्रासाचें जिवीत दुखाचें जिवीत काबार जालें I have forgiven you of all your sins. तुज्या सगळ्या पातकांतलें तुका हांवें बक्षिलां I do not remember them anymore. म्हाका आनी तुज्या पातकांचो मात पूण उगडास ना All things have become new. सगळेंच तुजे पासत आतां नवें केलां हांवें
Thank you, Jesus, आर्गां तुका जेजू for your word. तुज्या उतरा पासत You are faithful to your word. तूं तुज्या उतराक सदांच विश्वासी And I choose to believe your word. आनी हांवें निर्णय केला सगळ्या वस्तूंतून तुजेंच उतर विचून काडूंक म्हज्या जिवितांत Thank you for setting me free. म्हाका तुवें सगळ्या देवचाराच्या बांदपासांतली सुटका दिली म्हूण हांव तुका आर्गां दिता दुनिया Thank you, Lord, that you have set me free. दुनिया तुवें म्हाका सगळ्या बांदपासांतलें सोडयलें स्वतंत्र केलें म्हूण हांव तुका आर्गां दिता Thank you, Lord, all my painful past is over. सगळें म्हजें दुखी जिवीत कश्टाचें जिवीत काबार केलें तुवें म्हूण हांव तुका आर्गां दिता दुनिया Thank you, Lord, you have made everything new. सगळें म्हजे पासत तुवें नवें तयार केलां म्हूण हांव तुका आर्गां दिता I love you, Jesus. हांव तुजो मोग कोत्तां जेजू I love you, Jesus. हांव तुजो मोग कोत्तां जेजू I love you, Father. हांव तुजो मोग कोत्तां बापा I love you, Holy Spirit. हांव तुजो मोग कोत्तां पवित्र आत्म्या Amen. आमेन आमेन सगळीं म्हणत आमेन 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 Can we give the Lord a big hand of praise?